नमस्कार. हो टॉपिक म्हळ्यार खूब सेन्सिटीव विशय आसा आनी सेन्सिटीव विशयांचेर कशा पद्दतीन कितें जालें हें मुद्दम हांव तुमकां सांगता, तो आयकून घेया. एक म्हळ्यार कशें, पयर हांवें एक स्टेटमेंट पळयलो. आमचे गोंयचे मोठे उद्योजक बाब अनिल खंवटे, आल्कोन ह्या कंपनीचे मालक, तांच्यांनी सुद्दां खंत व्यक्त केली. ती म्हळ्यार कितें, गोंयांत लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन पेड्यार जाला. आतां हें कित्याक, एक म्हळ्यार रेप, मर्डर, आनी ताज्या भायर आतां नवीन म्हणटा तें कितें खबर आसा. नवीन म्हणजे कालूच जाला अशातलो प्रकार न्ही, म्हणजे मोठ्या प्रमाणान जाता तें म्हळ्यार आतां चोरी. आनी ह्यो चोरी खंय खंय जाल्यो, तुगेल्या वास्को मोर्मुगांवान जाली, सांताक्रुजान जाली, पर्वरीन जाली, बिचोलेन जाली. अशे कितल्याच जाग्यांचेर चोरयांची आज स्टोरी आयकूंक येतात. हाका कारणीभूत कितें आनी कारणां कितें हें मातसो विचार करपाची गरज आशिल्ली. पुलीस डिपार्टमेंटाचो एक तातूंत एक हें आसा, तांगेलो सेल आसा, कितें म्हणून लोकल इन्व्हेस्टिगेशन ब्युरो, कॉल्ड LIB. त्या LIBची कार्य सक्षम जे आशिल्लें तें पयलीं तें तांगेलें आतां उजेडाक कित्याक येना. LIB बंद केली, ताज्या कारणामुळे हे सगळे प्रकार जावपाक सुरू जाले काय, हो एक प्रश्न निर्माण जालो. आतां पुलीस खात्याक सक्षम करा. तांकां जश्यो तुमी अर्टिगा दिल्या पळय एसीन फिरपाक, तश्योच तांकां इक्विपमेंट्स दिया, जेणे करून रातचे ते कितें आयकूं शकता, कितें पळोवं शकता, ट्रेस करूं शकता. आनी इंटेलिजन्स म्हणटा पळय, पुलीस इंटेलिजन्स, ते कितें प्रकार तो समोर येवपाक जाय. 1850 काय कितें तरी सालान पुलीस सिस्टम सुरू जालो. आतां ह्या पुलिसांची गरजूच ना काय आमकां, कारण प्रत्येक वेळार चोरी, दरोडे आनी लोकांक मारता तेच आमी पळोवपाचे. आनी आज गोंयांत सगळे उद्योजक सुद्दां भायर येवन उलयतात की पळय लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन सारकें ना. हाका जबाबदार कोण, तर सरकाराचो मुखिया. सरकाराचो मुखिया कोण, होम मिनिस्टर जो आसा आमगेलो मुख्यमंत्री बाब प्रमोद सावंत, तांच्यांनी जबाबदारी घेवची पडटली. आतां मजा अशी तुका सांगता, जेन्ना वास्को मोर्मुगांव चोरी जाली आनी ते बाबडे कोण नायक म्हणटा ते फॅमिलीक भयंकर मारलो, कळ्ळें न्ही. त्या संदर्भांत थंयसरले आमदार बाब संकल्प आमोणकरान कितें म्हळें, पळय ह्या विशयाचेर राजकारण जावंक जायना. एकदम सारको उलयलो तूं, आमकांय आवडलें की राजकारण जावचें न्हय. म्हळ्यार राजकारण जावंक जायना म्हणजे कितें, आमच्या तोंडाच्यान स्टेटमेंट येवंक जायना, हो तुगेलो अर्थ आशिल्लो काय बाब. आतां मजा अशी की राजकारण जावंक जायना म्हटलें आनी हो गेलो आनी थंयसर धाकट्या भुरग्यांक ते दिसता घेवन गेलो पुलीस स्टेशनार सत्कार करपाक. कोणाचो, पुलिसाचो. आरे बाबा, थंय सपोज तो चोर सुटून जर आयिल्लो आनी भुरग्यांचेर जर ताणें एटॅक केल्लो जाल्यार करता कितें. हाज्या पयलीं तुमच्या कस्टडींच्यान धांवन गेले लोक, म्हणून म्हणटा हांव, इतलें सेन्स ना तुका. भुरग्यांक घेवन वता धाकट्या आनी सत्कार करता त्या पुलिसांचो. आतां राजकारण कोण करता. तुका गरज आशिल्ली पुलिसाचो सत्कार करपाक जाल्यार गोंयभर जितल्यो चोरी जाल्या आनी चोरांक धरल्या तितल्यांचे सत्कार कर. चल, तुज्या मतदारसंघान जालें तेन्ना तुवें वचून बोवाळ मारूंक ना. प्रायम मिनिस्टर येवपाचो आहा म्हणून तुवें जे घडाघड ज्यो केसीस सॉल्व केल्यो पळय, कारण काही एक्टिविस्ट रावतले आशिल्ले उबे की सॉल्व दीस केस म्हणून, कळ्ळें न्हू. लोकांचो प्रेशर वाडलो म्हणून ती केस सॉल्व जाली काय. सिद्धी नायकाची वचून केस तागेले वचून हें जायना मरे, कोण तागेले मारेकरी ते उगड हातून येना मरे, ओपन जायना मरे. सो सांगता मातशें बाब की तूं तोंडान स्वता म्हळें संकल्प बाब की
राजकारण जावचें न्ही म्हणून आनी तूंच फुलां माळपाक गेलो, फुलां घालपाक माळपाक न्ही घालपाक गेलो. म्हजो हेतू स्पश्ट आसा हातूंत सांगपाचें की पुलीस प्रशासन आनी पुलीस पर्सनल हांची वाहवाही करा, हांची स्तुती करा जर बरें काम करता जाल्यार. पण सेम टायम संपूर्ण गोंयभर दरोडो पडलो, तातूंत काही केसीस अजून सॉल्व जावना. ताज्या खातीर पुलिसांक विचार की बाबानो ह्यो केसी अजून कित्याक जावना सॉल्व. तो प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. सो मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन जागरूक रावा. तुमच्या सोसायटीन जावं घरा सायडीन कोण तरी बाबा दवरा, CCTV कॅमेरा लाया. हेंच आमचें आज अस्त्र शस्त्र जावन आसा जें आमकां स्वताक प्रोटेक्ट करूं शकता. दारान फाल्यां तो सेक्युरिटी गार्ड दवरलो तोय कितलो गॅरंटेड तें आज आमकां खबर ना. पण CCTV कॅमेरा घालप अतिशय गरजेचें आसा इतल्याच खातीर, कारण बरी जर जॅम येतलो न्हू जाल्यार कोण तरी भायर आमची राखण करता, कोण तरी दोळे उगडून पळयता, ही फिलींग मनान हाडपाची गरज आसा. कारण म्हाका खबर आसा तुमकां जॅम पडना, कारण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या सरकाराच्या अधीन जे कार्यकाळ तांगेलो चालू आसा तातूंत आमी सगळें पळयलें आनी पळयलें सगळें वायट पळयलें आनी तातूंत आमकां जॅम खंयची येतली. सो मागता सगळ्यां कडेन लक्षांत दवरा की तुमी जागृत जावपाची गरज आसा, स्वताक सांबाळपाची गरज आसा आनी तुमच्या बायल भुरग्यांकूय सांबाळपाची गरज आसा. धन्यवाद.